आणि हे करता असताना लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हणजे आनी जबाबदारी असा. कारण शिक्षा विजन हे ते आमदार जावच्या पयलीं सुरू केल्ली ही संघटना आसा आणि त्यामुळे संघटनेच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मनशाची काळजी घेवंक जाय. मागीर ती एज्युकेशनाच्या संदर्भात आसत, हेल्थाच्या संदर्भात आसत किंवा आनी एखाद्या विशयाचेर आसत, या सगळ्या हातूंतल्यान त्या आपण ज्यांची सेवा करप अशें जें ठरयल्लें आसा त्या लोकांक सदतीत मदत करपाक जाय. आणि त्या दृश्टीन गेली कितलीं वर्सां ते काम करतात. कालांतरान आमदारूय जाले, पण आमदार जाले म्हणून ही सेवा बंद करूं ना. शिक्षा विजनाच्या माध्यमांतल्यान विविध असे कार्यक्रम म्हणजे दिवाळीच्या उत्सवाच्या निमित्तान घडोवन हाडिल्लो हो दीपतरंग, ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान ह्या मतदारसंघा भितर रावपी आणि खास करून जिल्हा पंचायत क्षेत्रा भितर ग्रामीण भागा भितर रावपी सगळ्यो महिला, धाकटी भुरगीं आसतलीं, ह्या सगळ्यांक एकत्र असे व्यासपीठ उपलब्ध करून दिवपाचें काम तांच्यांनी केलें. जेणे करून आमी जे महिला सशक्तीकरण अशें म्हणटात की महिला एम्पॉवर्ड जावपाक जाय आणि महिला जर एम्पॉवर्ड जातली आसत जाल्यार तिका एक व्यासपीठ दिवचें पडटा. आणि हे व्यासपीठ उपलब्ध करून तांच्यांनी आज शिक्षा विजनाच्या माध्यमांतल्यान तांच्यांनी दिवपाचो सदतीत प्रयत्न आसा. गेले 15 दीस म्हाका दिसता तुमी वेगवेगळ्या विलेजा भितर वेगवेगळी कॉम्पिटिशनां घडोवन हाडली. ताच्या भितर ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसतलें, रांगोळी कॉम्पिटिशन आसतलें, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसतलें, आई आनी भुरगे तेंचे एक वेगळो कार्यक्रम आसतलो किंवा फुगडी कॉम्पिटिशन आसतलें. ह्या सगळ्या क्षेत्रा भितर ग्रामीण भागा भितर रावणारी महिला आनी भुरगीं जीं आसा तांकां आपलो टॅलंट जो आसा तो टॅलंट दाखोवपाक लागून एकत्र हाडपाचें काम तांच्यांनी केलें. आणि बरेचदा आमी पळयतात की ह्या माध्यमांतल्यान नवीन मनीसूय भितरल्यान तयार जातात. जशे बद्दल ते उलयता आसतना तांच्यांनी सांगलें की रांगोळी घालपी एक सोनिया गाडी, हांवें तेची रांगोळी पळयली, पण सपोज हो कार्यक्रमूच जर तांच्यांनी ऑर्गनायज करूं नाशिल्लो जाल्यार ते सोनिया गाडी आमकां कळचेच नासलें कोण तें. आनी एखाद्या भुरग्याचो टॅलंट जो आसा त्या टॅलंटाक जर वेगळें व्यासपीठ जर मेळ्ळें आसत जाल्यार त्या व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान त्या भुरग्याची कला कितें आसा ही आमच्या सगळ्यांच्या लक्षात येता आणि मागीर नवीन टॅलंट जो आसा तो तयार जाता. आणि त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान हांव पळयता खेळकूद स्पर्धा आसत. म्हाका याद जाता हांव त्या बिचोली म्युनिसिपालिटी शिवाजी मैदानाचेर ह्या मतदारसंघांतल्यो सगळ्यो आमच्यो शहरांतल्यो रावपी आसत किंवा ग्रामीण भागांतल्यो आसत, ह्या सगळ्यांचे एकत्र अशी खेळकूद स्पर्धा ज्या माध्यमांतल्यान सगळ्यो महिला आणि त्याच्या भितर एज ग्रुपूय नाशिल्ले, म्हणजे कोण तरी सिनियर सिटीजन जाली म्हणजे ती ना अशी ना, एखादे 15 वर्सां सकयले भुरगे तेच्या भितर पार्टिसिपेट जाता आणि एखादी 70 वर्साची महिला आसत पुरुष आसत तोय तेच्या भितर पार्टिसिपेट जाता. जेणे करून सगळ्यांक एक दीस एन्जॉयमेंट म्हणजे आमी पळयता आसतना पळयतात की एज आमी ही सायडीक दवरतात, पण मना भितर जो टॅलंट आसा ह्या टॅलंटाक जर वाव मेळूंक जाय आसत जाल्यार एखादें व्यासपीठ मेळपाची गरज आसता. आणि त्यामुळे ते व्यासपीठ उपलब्ध करून दिवपाचें काम दोतोर शेट्टी आणि ताची पूर्ण टीम ही सदतीत करता. आणि त्या तरेन हांवें जो उत्साह त्या खेळा भितर पळयलो तोच उत्साह आज हांगा पळयता. म्हणजे हांगा जर कोण तरी भायलो आयलो आसत आणि ताका सांगलें की स्टेट लेवलचे कार्यक्रम जाल्यार ताकाय मान्य करचें पडटलें की कारण ज्या तरेचे व्यासपीठ आसत किंवा जी व्यवस्था हांगा आसत हें सगळें पळयलें जाल्यार स्टेट लेवलचो कार्यक्रम जसो करतात तशा पद्दतीचो कार्यक्रमाचे ऑर्गनायज जे आसा हे हांगा केल्ले. केवळ हांगा दिसचें ना की केवळ जिल्हा पंचायतीच्या मर्यादित असो कार्यक्रम, पण तो कार्यक्रम करता आसतना एक भव्य असो कार्यक्रम त्याची भव्यताय वाडयल्ली आसा. जेणे करून आज जेणे वेगवेगळ्या एखाद्यान मेणकुऱ्या गांवा भितर एखाद्यान फुगड्या स्पर्धेत भाग घेतिल्लो आसत आणि तो जर आज ती जर महिला आज अंतीम फेरी भितर आयिल्ली आसत जाल्यार हांगा येतकच हें वातावरण पळयतकच तिका आनी एक प्रसन्नता निर्माण जाता. तिका एक दिसता की आपण त्या गांवांतल्यान आज वेगळ्या पद्धतीच्या व्यासपीठाचेर आज आपण परफॉर्म करता.